हांव तुमकां सगल्यांक जे आमचे BJPचे सगळे मंडळाचे मेंबर्स, बूथ प्रेसिडेंट आसात, मेन वर्कर्स आसात, महिलास आसात, तुमकां हांव कार्ड सांगतां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज तुमी इल्ल्याशा उतरां परत परत आमी तुमकां मिटिंगेक आपयतात. खंय तरी मिटींग आसली, खंय तरी आमचे BJPचे बूथ आमी मजबूत करपाक सगळ्या बुथांनी काडलेले आसात कमिटी. 27 कमिटी आयज आमी काडलेले आसात. 37 बूथ आमच्या मतदारसंघात आसात आनी सगळ्यांनी एकठांय जावन एक बूथ कमिटी काडलेली आसात. मजबूत आमी करपाक सोदतात. हांव तुमकां सगळ्यांक जे बूथ प्रेसिडेंटाक, जे सगळे वॉर्ड वायज आसात, बुथांचेर मेन सगळे लिडर्स आसात, तांकां आनी फावट थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे आमचे मंडळ खरेंच खूब वावुरतात. आमच्या मतदारसंघात BJPचो परत बावटो फुलोवपाक, परत BJPचे कमळ आमच्या मतदारसंघात फुलोवपाक. आनी हांव जाणा की आमचे सगळे लिडर्स आसात, सिनियर कार्यकर्ते आसात, नेटान वावुरतात. आनी आमचे मेन आतां सगळे यूथ आसात, महिलास आसात, सगळीं बरे भाशेन वावुरतात. हांव जाणा तुमी BJP खातीर सगळे वावुरतात. आमच्या मतदारसंघात परत BJPचो बावटो, जो आमचो BJPचे लोटस परत येतले जाल्यार हें तुमकडेन सगळे कडेन आसा. सगळे आमचे BJPचे वर्करां कडेन आसात. मेन आमचे जायते जाणी काय वेल विशेस आसात, ते कडेन आसात. हांव मागता आनीक फावट सगळे कडेन जे आयज मोर्चे आयज आमी काडलेले आसात, 4 मोर्चे काडलेले आसात, तांकांय हांव शेबासकी बोरगी दिता. बाब अजीत बकरा, बाब सुप्रिया राखणसो, बाब आमचे जयंत शिरोडकर आनी चवथो आमचो घनश्याम वेर्णेकार. हे 4 मोर्च्यांचे तुमी आमचे मतदारसंघात फुडाराक बरे भशेन काम करपाक. जे आमचे सगळे कम्युनिटीज आसात, OBC आसात, ST आसात, किसान मोर्चा आसात, आनीक मायनॉरिटी आसात, जे आमचे कितें इश्यू आसतले आमच्या मतदारसंघात, जे आमकां इस्किमे मेळपाक आसतले, ते इस्किमे आमच्या मतदारसंघात कशे भाशेन आमी दिवपाक फुडें सरपाक जाय. जायते सरकारा कडेन इस्किमी आसात, डिफरंट इस्किमी आमच्या ह्या कम्युनिटीक आसात. सगळे कम्युनिटी ST, मायनॉरिटी, OBC, किसान मोर्चा, किसान, जे आमी सगळ्या आमच्या जायत्या मतदारसंघात डिफरंट आमचे लोक आसात, सगळे कम्युनिटीचो लोक आसात. हांव मागता सगळे कडेन जे आमचे हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान जे आमी आसात, सदांच एकवटान रावपाक, सदांच शांती आनी मोग आमच्या मतदारसंघात आसूंक जाय. आमचे कसलेच डिफरन्सीस आमी घेवपाक नाका. आमकडे कोणूय ते वायट आसत जाल्यार हांव मागता आमच्या सगळ्या मंडळाच्या मेंबर्सां कडेन, जावं बूथ प्रेसिडेंटा कडेन, जावं वर्करां कडेन आमी डिफरन्सीस सोडया आनी आमी तांकां BJPन परत हाडपाक जाता तितलो वोट आमच्या मतदारसंघात आमी BJPचो वोट वाडोवया. हांव तुमकडे सगळे कडेन त्या मोर्चे आसा तितले कडेन, जे आमी सगळे वर्कर्स आसात तितले कडेन आनीक फावट परत रिक्वेस्ट करता. जायते इश्यू आसतले, जायते आमच्या मतदारसंघात कामां पेंडींग उरलेलीं आसतली. खंयचेय कोणाकूय कितें आसलें जाल्यार आमकांय तुमी सांगचें. आमी सरकारा कडेन वचपाक जाय. जे मिनिस्टर आसात, चीफ मिनिस्टर आसात, जे आमचे पार्टीचे लिडर्स आसात, कसले इश्यू आसत जाल्यार आमी आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन वचपाची गरज आसा. आनी हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां, केन्नाय खंयच्याय टायमार तुमी आमचे कडेन येयले जाल्यार आमी तुमच्या सांगाताक आसतले, तुमच्या बरोबर आसतले आनी आमच्या मतदारसंघांतले जी आमची BJP पार्टी आसा फुडाराक आमी फुडाराक म्हण आतां सदांच एकवटान रावन काम करया आनी BJPचो बावटो आनी आमच्या मतदारसंघात BJPचे काम आमी वाडोवया. थोड्या दिसांनी जावं डिसेंबर नाजाल्यार 27 हे इलेक्शन येवपाचें आसात. नेटान काम करया, नेटान BJP आमी फुलोवया परत.
मागता सगळ्या सिनियरां कडेन जी आमची सिनियर आसात सगळीं तुमी आमकां काम करपाक तुमचो आमकां आदार जावच पडटलो. जे आमचे श्याम सुंदर आसात, जे आमचे शशिकांत सावंत आसात, दोतोर आमचो सगळ्यांचो लिडर आसा, जे आमचे वॉर्ड रेग्युलेटरीज, आमचो सरपंच, आमचो प्रेमनाथ आनी तुमी सगळे जायते हिंगा लिडर्स आसात सगळे बीजेपीचे. मागता एकठांय रावया, एकवटान काम करुया आनी परत आनीक फावट बीजेपीचो बावटो, बीजेपीचो फ्लॅग जे आमचो लोटस आसा सांतांदेर मतदारसंघात उडोवया. कसले डिफरन्सीस असल्यार तुमी आमकां सांगचे, कितें काम आसल्यार आमकां सांगचे आनी हांव थँक्यू म्हणटा आनीक फावट तुमकां सगल्यांक. आयज तुमी इतल्या नेटान हे आयज मोर्चे आमी डिक्लेअर करतात तांकां तुमी येयले. आमी इतलेशे उतराक तुमकां आपयल्यात, सदांच तुमी येतात. केन्नाय कितें सांगलें जाल्यार ना कोणूच म्हणना. कसले एमर्जन्सी आसल्यार पावना म्हणटात. कोणूच यूथ आसात, महिलास आसात, आमच्या इतलेशे उतराक जे आमच्या मंडळान आपयले, आमी आपयले जाल्यार इतलेशे उतराक तुमी येता म्हणून आनीक फावट तुमकां थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे मोर्चे जी आमची लिडर्स दोतोर म्हणटा परत आनीक फावट जे आमचे रवींद्र बोरकर आसात, सारिता बोरकर आसात, हेणी पार्टी दवरलेली आसात आनी आमकां एक बरो प्रभारी मेळ्ळो आसा. डेली तो आमकां परत परत विचारता खंय पावला खरेंच हें विचारता म्हूण आमकां एक बरो नेट मेळटा आनी नेटान आमकां काम करपाक आमी फुडें सरतात. कित्याक कोणाचें बॅटिंग आसलें म्हणटच परत परत फोन केलो, परत परत विचारलें जाल्यार खरेंच काम फुडें पावता. आमी सदांच म्हणटात आमच्या मतदारसंघांतल्या सगळ्या आमी भुरग्यांक म्हणटात कसलेंय काम आसल्यार तुमी म्हाका परत परत फोन करात, याद करात, उगडास करात, जाल्यारच काम लागीं पावता. कोण एक फावट येयलो जाल्यार आयज येता आनी म्हयन्यान उगडास करता तेन्ना आमी म्हणटात बाबा तुमी उगडास करपाक जाय जाल्यार काम फास्ट जाता. अशेंच आमच्या मतदारसंघांतल्या आनीक फावट सगळ्यांक सांतांद्रे मतदारसंघांतल्या सगळ्यांक जे बीजेपी बूथ प्रेसिडेंट आसात, बीजेपी आमचे सगळे मंडळ आसात, एक्टीव मेंबर आसात, सिनियर कार्यकर्ते आसात, तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. कित्याक आमी सगळे एकवटान रावया आनी आमचे परत बीजेपी बावटो, बीजेपी लोटस आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात उलोवया. तुमी सगळे एकवटान रावले जाल्यारूच आमकां सांतांद्रे मतदारसंघात परत एक फावट आमची सांतांद्रे मतदारसंघात हे जिखून येवपाची इजी जातली. आमी जाणात सर्वे केल्या ते प्रमाणे गोंयभर 30 सिटां येतलीच, हातून दुबाव ना. सगळ्यांनी मनात धरचें, पॉझिटीव घेवया. 30 सिटां आमच्या गोंयांत येतलीच आनी 31 येतले जाल्यार तुमकडे सगळे कडेन आसा. 31 प्लस करुया, 1 प्लस करुया आनी सांतांद्रे मतदारसंघांतले बीजेपी सीट जिखोवन दिवया. सगळे आमच्या वर्करां कडेन आसा, बीजेपी बूथ प्रेसिडेंट आसा ते कडेन आसात, मंडळा कडेन आसात, महिलां कडेन आसात आनी युथा कडेन आसात. आनीक फावट सगळ्यांक आनीक फावट तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रेस पावांकूय कित्याक तुमी आयज येयलेले आसात आनी आनीक फावट पुंडलीक राव देसायाक आमचो बीजेपीचो मंडळ जावं आमचे प्रभारी आसात ताका, कित्याक तो आमकां नेट दिता म्हूण आमी आनीकूय फुडें सरतात. आनीक फावट सगळ्या मोर्च्या प्रेसिडेंटाक तुमी बरे भाशेन फुडें आयज जे कमिटी आमी काडिल्ले आसात, कमिटी मेंबर्सांकूय हांव थँक्यू म्हणटा. बरे भाशेन फुडाराक चारूय कमिटी आसात तेणी काम करपाक आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात लोकांक इजी जाता ते भाशेन आमी काम करून दिवया. आनीक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद, सायबिणीचो आशिर्वाद तुमचेर आनी आमचेर सगळ्यांचेर पडचो म्हणून देव बरें.